कलंगूटचो MLA मायकल लोबो आयलोलो पर्वरीम खापरेश्वर देवळाच्या दर्शना खातीर. तेणी म्हटले देव आसा, आमदार सुटचो ना. तर कलंगूटचो MLA मायकल लोबो खापरेश्वरा खातीर धावत आयलो, पण पर्वरीचो आमदार आनी गोंयचो टुरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटे आजून पावलो ना. हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आहा? पळया, म्हाका दिसता खापरेश्वर देवाच्या आमच्या जागेकाराची इच्छा ना दिसता ताका फुड्यान घेवपाचो आनी ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान खंय तरी ताका भायर मारचो अशें दिसती पडटा हांगासर. तुमी सुद्दां एक अखिल भारतीय परिवार पार्टीचे मेंबर आनी तुमच्या कॉन्स्टिट्युएंसीन गोंयचो CM रावता. आतां हें सगळें प्रकरण कितें चलता हें तुमकां खबरूच आसा. कितें सांगपाचें दिसता ह्या प्रकरणाचेर? जे खापरेश्वर देवस्थानाचेर जो हात घालपाचो प्रयत्न केलेलो आसा तो एकदम चुकीचो. गोंयचो CM आनी हांव तेंच्या शेजाराक आसलेलो शेजारचोच गांवचो. म्हाका दुख्ख जालें की जाग्याकाराचेर खंय तरी बोट केलें गेलें, हात घातलो गेलो, घालपाचो प्रयत्न करपाचो आसलो. हें जेन्ना म्हज्या कानार पडलें पर्वरच्यान तेन्ना हांवें फाटीं फुडें कितें चिंतलें ना. चिंती नासतना म्हाज्या फॅमिलीच्या फाटल्यान कांयच चिंती नासतना हांव भायर सरलो. उपोशणाक बसले 2 दीस. लोकांक उलो केलो की हांगासर खंय तरी येवचें मोठ्या प्रमाणात. आतां CMान हेजेर खंय तरी मोठ्या प्रमाणात लक्ष दिवपाचें. सरकार हो चलयता CMूच, त्या CMान जेन्ना राजा हेणे प्रजेक सांबाळपाची गरज आसता, प्रजेक जर सांबाळपाक जमना जाल्यार ह्या राजाची गरज ना. प्रजेक त्रासान घालून राजा जर खंय तरी बसतलो आनी मजा पळयतलो म्हणशीत जाल्यार ही सगळ्यान व्हडली चुकीची गजाल. ह्या गोंयान खंय तरी हिंदुत्वाचेर एटॅक जाल्लो आसा हें दिसती पडटा. हिंदुत्व म्हणून सगळे कडेन भगवत वाजली आमदारांनी मिनिस्टरांनी, आनी आयज तुमी कथा वाजली आनी देवाचेर हात घातलो. युजलेस युजलेस, कांयच कामाचें ना. भगवे घालून भोवले म्हणून जायना. देवाच्या रक्षणाक उबें रावपाची गरज आसा. देव तुमच्या रक्षणाक सदींच पावता. बरें वायट जालें, हॉस्पिटलांत तुमी गेल्या उपरांत देवाक सोदता. जीव बरो आसतना देवा कडेन येवन उबे रावात. तर ह्या हिंदुत्वाक मानता. मठ चलयले म्हणून जायना. ज्या तपोभुमीचेर हो बाबा बसला, हांव सांगपाक सोदता तांकां उगड्यार येवन हांगासर खंय तरी पळोवपाची गरज. बेश्ट्याच गोश्टींचेर खंय तरी नाका त्या पद्दतीन कितें ना कितें डायवर्ट करप आनी देवस्थानांचेर हात घालपाचो प्रयत्न करप हो सगळ्यात चुकीचो आसा. खापरेश्वर देवूळ पर्वरकारांक हांगाच जाय, गोंयकारांकूय हांगाच जाय. तेन्ना ते हालोवचो प्रयत्न करचो न्ही. हांव परत एकदां म्हाज्या शेजारच्या आमदाराक कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या तसोच गोंयचो CM म्हणून ताका सांगपाक सोदता, म्हाका पूर्ण गोंय आमकां लागीं करपाक लावनाका. रातचो कसल्याच तरेचो घात करूं नाका आमच्या पब्लिकेचो. हांव स्ट्रॉंगली हो मॅसेज तुका दिता. हेजेर थंडपणे विचार कर आनी ह्या गोंयच्या हिंदुत्वाचो विश्वास जो आसा तो कायम दवर. आमच्या गोंयान थोडे महाराज आसा, ज्ञानेश महाराज बीन, तर आयज तो पर्वरीम दिसूंक ना.
हेजेर कितें म्हणपाचें दिसता? महाराज फक्त सगळे गद्दी घेवन बसल्या. गद्दी शिवाय तांकां गद्दीच सोडूंक दिसना. तांकां त्या गद्दीचो पूर्ण गैरवापर जाल्लो आसा. हे पूर्णपणे हांगा दिसून येयलेलें आसा. कारण राजकारणाची पोळी शिजोवपाक सोदता हे भगवेधारी. ह्या आमच्या काप्रेश्वर देवळाचेर हो प्रयत्न करचो न्ही, कसल्याच तरेचो आघात करचो न्ही. प्रत्येक गोष्टीचेर खंय तरी मत दवरून, एक विचार दवरून, संघटीत रावन गोंयांक साथ दिवचो. गोंय हें सदींच सगळ्यांक फुडें व्हरतलें. हे तुमचें शिक्षण बारीक लोक शिकतले. तुम्ही जशे वागता तसे सकयल्या लेवलचे लोक विचार करतले की हे चल्लां तरी कितें. हेच जर बसलेल्या खुर्चेंचेर जर अंदाजुंदी करता जायत जाल्यार आमी तरी कित्याक उगी रावया. कोणाकूच शस्त्र घेवपाच्या हातीत प्रेरीत करचें न्ही. गोंयकारांक त्रास करचे न्ही. गोंयकार हे शांत स्वभावाचे आमचे. भाव एकामेकाक मेळटा तेन्ना सदींच एकामेकाची खबर घेतात. हांव आयज ना म्हटल्यार 4-5 दीस रात आनी दीस ह्या काप्रेश्वर देवस्थाना कडेन येयलां. जे म्हाका स्वप्न पडलें ते सुद्दां हांवें सत्यान सांगलें. आनी ते खरोखरच सत्य जालें. हांगासर ना झाड काडूं शकलो ना काप्रेश्वर देवस्थानाक घालूं शकलो ना. सर, तुमी खंय रोहन खंवटेक खंय खूब सपोर्ट केलो. खंय कितें सांगपाचें दिसता? हांव सुकूरचो संदीप बजरकर रावता सुकूर, माजी सरपंच. आनी जेन्ना जो MLA आसा पळय, जो फर्स्ट टायम हांगा येयल्लो पळय, ताका हाडपी आमीच कारणे. हांवूय आसा, कार्तिकूय आसा, तशें पर्वळकर आमचे आसा. अशें कितें हांवूच ना. बरें वोटींग आसलें, कित्याक बरो दिसलो. म्हाज्या घरार वोटींग केलें, सगळे गोश्टी बरें. तेन्ना बरें आसलें सगलें. इंडिपेंडंट इलॅक्टूय जालो, सेकंड टायमाकूय इलॅक्ट जालो, थर्ड टायमाकूय इलॅक्ट जालो तो. तेन्ना तें हांव नासलो. हांवें ताका सोडलें. तेन्ना कळ्ळें म्हाका की जो MLA जो आहा तो खरो रोंग कितें पळय तो. पयलीं दिसतालो गोरा दिसतालो म्हणून आमी खरेंच बरें मानताले हेका. तेन्ना कळ्ळें बाबा तेजें खरेंच रोंग कितें पळय तो. जेन्ना कळ्ळें तेन्ना हांवें ताका सोडलो. आनी तेन्ना हांवूच जो इलेक्शनाक बसतना जेन्ना जी एफिडेविट तेणी फायल करच्या पयलीं हांवेंनूच हाडलेलें की तेजेर क्रायम्स आसा म्हणून, तो बेलीर आसा आनी तो क्रायम तेणी केल्ली आसा म्हणून. तेणी त्या 2014, 12 आनी 17च्या इलेक्शनाक तेणी दाखोवंक नासली. मागीर तेणी हांवें सांगल्या उपरांत, काडल्या उपरांत तेणी ती आपली क्रायम दाखयली जी कर्नाटकान तेजेर रजिस्टर क्रायम आसा. खरेंच जाल्यार पर्वळकार म्हणटात कितें तो बरो धुतलेलो म्हणून. आनी आमच्या सारकिल्ल्याक आमी म्हणटात ते लँड ग्रॅपिंग आनी कितें आमकां नांव खूब दिल्लें आसा, ईडी लायिल्ली आसा, सगळें चालू आसा आमचें. म्हटल्यार जो येदें व्हडलें करून हांगा MLA जाल्लो मनीस, सो आयज तें चल्लेलें आसा सोडून. हांव तेजें कांय उलयना. हांव खरेंच म्हणटा तें म्हाका लेट येवपाक कारण हांव नासलें हांगासर, आउट ऑफ गोवा म्हणून. येयल्या घरा उपरांत कळ्ळें की बाबा हांगा आमचो जो वोड म्हणटा जावं आमच्या काप्रेश्वराक खूब मानता हांव. कित्याक म्हाजें देवूळ आसा दत्ता महाराजाचें, थंय म्हाजे कडेन वोड आसा. आमी वोडाची एक खानी कापिना. आमी एक एग्जाम म्हणटा, आमच्या ट्रस्टीन एक खानी बँड जाल्ली आमकां. ते देवूळ मानता स्वामी समर्थाचें, ती आमकां त्रास करता डोमाक. आमी ताका दोरी घालून ओडून बांदलेली. ओडून बांदल्या उपरांत जो बांदपी आमचो ट्रेजरर आसलो पळय तेच्या घरा कडेन रातीक तो न्हिदांक ना. तो मला आपल्या पोटाचे सोरोबेन रावलो. आनी दुसरे दिसा येवन प्रसाद घेताले. मला तुमी कोणाक बांदल्या तरी सोडा. हेजो मिनींग की स्वामी, जो स्वामीचे हे पांय, त्या पांयाक स्वामीन सगळी सांगलेलें आसा की आपल्या पोटाच्या पांयांक धरचे, तुमकां सगळें मेळटलें. आयज त्या स्वामीच्या वोडाक कापतात म्हणून म्हाका दिसलें बाबा रावंक जायनासलें. हांव आतांच येयलो, भायले घेतलो आनी हांगा येयलो. पळयताले खरें तेजें कट केलो, पळयताले सापडे सगळें चाललेलें आसा. पळय म्हणणें कितें आसा, 2017 हांव सरपंच जालो तेन्ना हांवेंनूय पळयल्लें. जेन्ना प्लॅन केल्लो पळय तो, जेन्ना त्या टायमार आमी ह्याच गव्हर्मेंटा वांगडा आसले, जेन्ना त्या प्लॅनार दाखयल्लें कितें की अशे खांबे दाखयल्ले, 202 खांबे आनी असो ब्रीज. आनी तेन्ना दाखयतना सगळीं झाडां ही सगळीं दाखयल्लीं न्ही. कित्याक तेणी आमकां व्हिडिओ रिकॉर्डिंग दाखयल्लें आमच्या पंचायतीन हाडून. दिसतालें की सगळें वोड सगळे दवरले, सगळे आसात. आहा म्हणटकूच जेन्ना बरें आहा म्हटलें बेस्ट. मागीर लोकांनी ऑब्जेक्ट केलें की 200 खांबे दारा फुडल्यान तांकां कितें व्हडलें कोण तरी दिसांक लागले दारा फुडल्यान. सो ते चेंज करया म्हणून सुप्रीम कोर्टान गेले आनी कोर्टान वचून तेंच्यांनी मोदी खांबो घातलो. मोदी खांबो घालून हाडलो आनीक बरें जालें. वायट जावंक ना, कित्याक 200 ओपन जालें. हेजो मिनींग वोट कापपाची गरज ना. एक्झाम्पल, आतां पयशे जाल्यार व्हिडिओ येतात, मुद्दाम तुमी फेसबुकार पळोवचे, व्हिडिओ लॉन्च जातात की पर्वरचो ब्रीज आमचो कसो जाता पळय तो, जो फ्लायओव्हर जो उचलता पळय तो दाखयता खंयचे आमच्या मोदी गोवा कडसून.
मोदी गोवा कडेन तो असो सोरत जावन चल्लो सोरत थंयसर खंय बँड जाता मोदी गोवा सुट्टा तो पॉलिटिकल काय उलयना खरें ते फॅक्ट सांगता चोकेल पयशे हांगा दिवणेक गेले उपरांत खंय सोरत जाता हांगा सोरत करपाक कितें प्रॉब्लेम ऑपोजीट जागो इतलो दिल्लो आसा देवान दिल्लो आसा काप्रेशरान ते बिल्डींग बांदून दिवना हांवें 2 फावटी रिन्युअल केला लायसन तेचे ह्या बिल्डिंगेचे कमी ते 15 वर्सां लायसन दिल्लें ह्या बिल्डींग आयज बिल्डींग जायना ताज्या काप्रेशरा खातीर कित्याक थंयसर काप्रेशराक खबर आसा की बाबा हे हांगा झाड आपले उरतलें ना जावं उरतांक जायना रस्तो वचपाक जाय लोकांक प्रॉब्लेम जावप करना म्हणून ते डायवर्ट जावपाक म्हणून आयज पसून जायना तर कित्याक जायना ते दिल्लीवाले ते कित्याक जायना सो ह्यो गोश्टी गोंयाचे आसा ज्या मनशाक कळटा त्या कळटा ज्या मनशाक कळना त्या कळना ते हांगा आमी म्हणटा सनातन सनातन सगळें मान्य आसा खंय सनातन उरला आमचें हिंदू सनातन म्हणटा आमी खंय आसा जेन्ना अशें जर हे आमी वोडाक हांव म्हणटा की बाकी सगळीं झाडां कापात वोड कापूं नाका वोड म्हणजे आमचें लायफ त्या वोडाक कापाक म्हणजे कितल्या लोकांक लायफ दिवप ते दिता पळय तो कोणूच दिना ते स्वामीन आमच्या म्हणलेलें आसा ते पांयांक घडरचे तूं केन्नाच भायर सरचो ना म्हणून आमी पांयांक घडरून आसा म्हणून आयज हांव येयला कित्याक तो वोडाक काडचो न्हू आजुनूय चान्स आसा आजुनूय गोवोरमेंटान चिंतचें पळय हांगा जाला कितें मरे पॉलिटिक्स हांगा जाल्यार पॉलिटिक्स की हांगा देव ना काप्रेश्वर ना वोट ना पडांक ना हांगा जाल्यार पॉलिटिक्स हो कार्तिक कोण तरी तो आय डोंट नो कार्तिक कोण तो ते इलेक्शनाक बसलो जेटपीक बसलो आनी इलेक्ट जालो आनी व्हडलो हो जालो आमचो गोंयचो कोण म्हणटा तो 4% जालो तो कोण व्हडलो मिनिस्टर कोण दिसलो एका जालो तो तेका कबार करपाची तयारी म्हणजे अरे तेका कबार करात तुमी हांव पडांक ना म्हणजे हे देवाक कित्याक करता तुमी बरोबर कार्तिका खातीर हे देवाक तुमी हाडूं नाका हांव म्हणटा कितें रस्तो तुमी कार्तिक थंयच करून न्ही कार्तिकाक ते जायते कर कार्तिकाक झेडपी काडून कितें कर निमाणा गिरमेण आतां सपाट टर्म येयला फुडले जातलो ना जातलो काप्रेशराक खबर आसा म्हाजें म्हणणें आहा की हे जर देवस्थान तुमी अशें गुण्यान मरे कित्याक फरक पडटा रे कोणाक त्रास रे आमकां कित्याक उडी आमकां लायफ दितलो लोक थंय सद्दां थंय येतात त्या पांया पडटात लोकांची कामां जातात ती कामां जावनी आनी सगळ्यांक बरें जो कोण हांगा येना हांगा सगळेच लोक येतात गव्हर्मेंटाचे कोण येना म्हणून सांगचे आयज कितें जाला सगळे भियेतात आयज कोण ना पळयता पर्वकार आमचे जाले भितरे कित्याक भियेतात की आमचे फाल्यां गेल्या उपरांत हे तूं तें आहलो म्हणटा आनी कांय ना हें आमकां खबर आसा कित्याक हांवेनूय दीस पळयल्यात हांवेनूय इलेक्शन लढलां हांवेनूय पळयलां कितें पर्वकार पळय ते शूत म्हणल्यार पर्वकार भियेता आमचे जाल्यार पर्वकारांक आमचें हिंदुत्व हें तें म्हणटा सगळीं फकाणां पर्वकार भितरे आमचे पर्वकार जर खरें असले जाल्यार आयज कार्तिक आमकां लागना कार्तिक कोणूय असो तो कार्तिक पडना आतां म्हणटा कितें थोडे म्हणटा कितें कार्तिकाचो हांगासर रोजडी चलता पयलीं रोजडी आय डोंट नो म्हाजें देवूळ आसा तें आमी रोजडी चलता आमी वसंते पयशान देवूळ धरता आमी कित्याक म्हणजे देव आमकां देव जाय आमी हिंदू आमी परम सनातन हिंदू म्हणटा आमी जाल्यार आमी चलोवंक जाय आमचे पिळगे भुरगे आसात तेंच्यांनी चलोवपाक जाय ते आमी हेच जर अशें तर करून लागले आमचे भुरगे कितें करतले सांग न्यू जनरेशन देवाक काय मानतले आज तुम्ही पळोवंक शकता की व्हड्या हातून संख्येन लोक येयल्या सकाळच्यान अजून रात सुद्दां पळय पळोवंक शकता तुम्ही खूब लोक येयले आयज लोक येयल्यात हे खातीर लोक आमकां येयल्यात खाली आमकां हांगा हे जे चलना हे सारकें न्हू इज इनलिगल पळय देर इज प्रोसेस कोर्टान दिलें मान्य आसा कोर्टाक सगळे फॅक्ट्स खबर दिवंक ना कोर्टाक दिवंक जाय आसले ते दिवंक ना ते देव आसा म्हण कोर्टाक खबरूच ना ते दिल्लें जाल्यार कोर्टांनी चिंतलें कितें की बाबा ते देवस्थान आसा जाल्यार कितें करचें म्हणून तें करूंक ना सो हे लोक येयल्यात हे खाले येयला म्हणटा ते काप्रेश्वराक किंवा व्हडाक राखपाक येयल्यात संदीपाक किंवा कार्तिकाक कोण वळखता म्हाका हांव ते या वर जालें म्हाका एकटो वळखिना म्हाका वळखत ना कोण तर सांगता म्हाका सांगलें बाबा यो गो मातशें उलोवया कित्याक म्हाका दिसलें म्हणून हांगा येवन देवा कडेन उलयना वचून आनी निश्चित म्हाका जाम पडची नासली कित्याक हांव खूब तितलोच व्हडाक मानता तुमकां दिसता की कन्सर्न एमएलएन हे सगळे प्रकरण घडयलां कशें दिसता ह्या प्लेसीचेर आतां पळय कन्सर्न एमएलएन केलां काय कोणूय केलां तें हांव सांगूंक शकना कित्याक म्हणजे कार्तिक जो आसा तो देवस्थानाचो चेअरमॅन आनी तोच ज्या रुलींग ह्या गव्हर्मेंटान आसा आमी काय ना आमी भायर आसात आनी जे हांगासले एमएलए आसा आनी मिनिस्टर सगळे आसा ते पार्ट एंड पार्सल सो तेंच्या भितर कितें मनान घडलां म्हाका एकूच दिसता की हें हांगा देवस्थान तांकां हट जालां आतां कित्याक हट जालां कशें हट जालां तें तांकां कशें म्हाजें हांव सांगूंक शकना कित्याक हें देवस्थान तांकां हट जालां म्हणून तांकां कित्याक आजुनूय चान्सीस आसा अशी देवळां अशें वाळपय विशीं जाल्यार पयशे वाळपय हांव गेल्लो वाळपय विचारलें तर अशें ते एकूच आहा तें कांय बरें देवस्थान आसा चल्लां अशें कितलेच कडेन आसात की देवाक आतां आयज गेल्लो हांव असोच म्हापसान उदकां येताना पळयता जाल्यार खंय तरी माल आमच्या हांगासर पेडण्याच्या आयल्यान रेल्वे स्टेशन आयल्यान धाकटी घुंटी मारल्या पळय ब्रिजाचे कडेन रस्ते ते एक आहा
ती काडूंक न्ही जनतेच सांडले आनी रस्तो चलता देवाचें आसा आमचें न्हू देवाचें आमी पळय जेन्ना आतां काप्रेश्वराक काडून व्हेलो उरलें कितें आमी सनातन धर्म खंय उरलो आनी आमी देवस्थान खंय उरलें आमचें फुडलें जें जनरेशन आहा खंय बांदतलें सांग म्हाका तूं बांदूंकच शकना सर तुमकां दाखयला खापरेश्वर मुर्ती जर काडली जाल्यार खंय व्हरतले अशें कितें लोकेशन दाखयलां म्हाका तें कांयच खबर ना मुर्ती खंय व्हरतले आनी कांय ना म्हणल्यार पळय एक सांगूंक शकता मुर्ती इजी काडपाक जायना जेन्ना प्राण प्रतिष्ठा केल्या उपरांत तेजे ते सगळे ते विधी आहात ती विधी करपाक जायो आनी पळय मुर्ती एकदां काडली ती दुसरे कडेन स्थापना जायना हे तर म्हाका तरी खबर आसा ती जे विसर्जन करपाक जाय तिका करपाक जाय तेजे सगळे विधी करून ताका मिरवणूक काडून व्हरून विसर्जन करपाक जाय आनी तुका जर दुसरे कडेन स्थापना करपाक जाय न्यू मुर्ती तुवें स्थापना हाडून करपाक जाय ही मुर्ती परती स्थापना जायना हे तर म्हाका खबर आहा कित्याक हांवूय एका देवळाचो चेअरमॅन आसा हांवेंय देवूळ बांदलेलें आसा म्हणून सांगता एक व्हिडिओ आमचे कडेन आयज एक भटजीन सांगले की आपण विसर्जन केला आयज ते कोण त्या कॉन्ट्रॅक्टराच्या वांगडा आतां भटजी खंयचे येयले आतां पळय भटजी खूब अशे आसात कित्याक भटजी आतांच्या भटजींक भटजी म्हणपाचें ना कित्याक सांगता तुका हे भटजी जाल्ले आसात पळय ते थोडे भटजी नांवाचे भटजी आसात थोडे भटजी आहात पळय ते चिकन मटन सोरो सगळे पेतात ते भटजी खंय म्हणटले तूं तांकां भटजी म्हणपाचें उरलें आनी असलो कोण तरी भटजी हाडले आसतलो आनी कितें सांगतले तूं कित्याक म्हाका खबर आहा हांवें पळयलां की भटजी कशे आहात ते आनी कशे पियेत आसा हांवें रेड हँडेड धरलें म्हाजे सगळें प्रूफ आसून आसा भटजींची कसले भटजी कित्याक हांव आतां 93 देवूळ चलयता म्हाजे 93 हांव देवूळ बांदलेलें आसा म्हाका खबर आहा देवळाची कशें आसता पळय ते आनी त्या खातीर आमी हे कनेक्टेड ह्या देवळा कडेन आसा ओके थँक्यू सर थँक्यू सर तुमचें नांव सांगूंक ना संदीप हजार तुमकां भंय दिसना तुमी रोहनाच्या अगेन्स्ट स्टेटमेंट दिता बीन म्हणून तुमकां धमकी येवची ना हेज्या फुडें कितें दिसता तुमकां आतां पळय स्टेटमेंट दिवपाक हांव कोणाच्या अगेन्स्ट येवकच ना हांव येयलां खाली काप्रेश्वरा खातीर म्हाका आनी तो वोट म्हाका त्या व्हडाचे खूब लागता की हांव स्वामीक खूब मानता स्वामी समर्थ म्हणजे म्हाजो प्राण आनी ज्या स्वामी समर्थ म्हाका सांगलां की ते व्हडाच्या पांयाक तुवें घट धरपाक जाय सोडूंक जायना थंय धरत तुका सगळें मेळटलें ताका धरून आमी आसात म्हाज्या देवळाक म्हाज्या व्हडाक हांवें ताका धरून आसा आमी एक बोडी कापिना तुका सांगता आमी एक बोडी पण कापिनाची आमी इतलें मानता हेका आनी हांगासर एक पळयताले म्हाका रडपाक गेले की बाबा खालें कापून उडयलें आनी ते हेजे व्हडाचे आनी कसलें काप तूं म्हाका पडना झाडां खूब अशीं जा रे ती डिफरंट झाड हे झाड न्हू हेका खंय तरी आमी प्रिजर्व करपाक दवरपाक जाय हेका अशें करूंक जायना तूं म्हणटा कितें म्हाजे तेजे अगेन्स्ट कितें म्हाका ते अगेन्स्ट हांव उलयपाक म्हाका म्हणटा ती म्हाजी ऑलरेडी इन्क्वायरी चालू आसा म्हाजे कितल्योच केसी घेतल्या ऑलरेडी चालू आसा तुजें आनी फाल्यां पडटली परत कितें पडटा म्हाका खबर आहा म्हाका चालू जा हांव सोडांक ना हांव चालूच आसा अगेन्स्ट उलयले त्याच्या अगेन्स्ट गेले तुझे घर दार तुझे जॉब कांय उरना अख्ख्या रस्त्यार घालता तो धमक्यो दिता तुका आमी त्याच्या रिणान ना तो आमच्या रिणान आसा इतलें उलोवपाक दिसलें तूं म्हणटा उलयलां मनान म्हणटा तें उलयलां वायट काय उलोवंक ना म्हाका कोणाच्या वायटाक उलोवपाचें ना म्हाका उलोवपाक गेलें खाली हो जो वोड आसा पळय हें आमचें लायफ ह्या वोडाक सोंपे म्हण कापूंक जायना हांगाच न्हू आख्ख्या गोंयान आमच्या इंडियेक वोड प्रिजर्व करपाक जाय वोड कापूंक जायना वोडा खातीर तुमी कितें करचें वोडाक दवरचें वोड म्हणजे तोच मरे आनी कितें जो आयज म्हणटा शंकर आमी म्हणटा तो कोण आनी स्वामी म्हणटा आमी तोच स्वामी सर काल हांगासर एक होम घातलेलो तो सुद्दां कसलो म्हणटा खबर आहा शत्रू विनाशक होम घातलेलो तेतून 40 लिंबू सुद्दां सोडलेले तर तुमकां कितें दिसता हेजेर उलोवपाक म्हणजे परवरचो लिंबू आसूंक शकता लिंबू घाल कितें कर हांव मानिना ते तुमी ते कितले घाल शत्रू घाल कितें घाल जो साक्षात पण ते सपनान येयल्ले न्हय सांगताले पळय साक्षात जो वोड आहा म्हणटा पळय साक्षात बगलो आसा आनी खापरेश्वर तुका एक सांगता दिसता आमकां बरें सगळें हिरवें दिसता बेगीन बरें आसतलें म्हणल्यार तेजो इफॅक्ट येतलो आनी चड दिसान कळचो ना रोखडोच पेटलो चड टायम लागपाची गरज ना कित्याक जागृत देवस्थान चड दीस दवरिना आमी भोगलेले आसा आमी खूब भोगलां ज्यो वायट गोश्टी घडल्या देवा कडेन घडल्या उपरांत कशें येता पळय तें हें घडटलें हें केन्नाच चुकचें ना हें तुका आतांच बरोवन तुका बरोवन दवर हें तुका ह्याच दिसा ह्याच म्हयन्यान सोंपच्या पयलीं हे दीस तुमकां कळटले ते तुमीच मागीर झाडटले अरे बाबा तू उलयलो देव तुका सांगून घालो कोण एक मिनीट आनी हो जो होम घातलेलो न्हू नागा साधून घातलेलो खरें तेजें कित्याक म्हटल्यार हे जे लोक जे आसात जे कोणाचें वायट उलोवंक ना तेणें फक्त ना जे लोक गोंयान आसा जे अगेन्स्ट एक व्हडाचे आसात तांकां ते दानव जाल्यात तांकां तुजें होम आनी तें कांय दिसना तांकां कांय दिसना तें तांकां तें सगळें दिसता कितें की आमीच पुणी सगळे बट तांकां एक दीस तांकां दिसतलें एक दीस टायम येतलो तशें टायम येतलो असो राव ओके थँक्यू सर थँक्यू
आता आम्ही ऐकले पब्लिक रिव्ह्यू कितें म्हणटा कापळेश्वर देवळा बद्दल.